प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेन वरगांव तिवऱ्यान नवे तळयेचें उक्तावण केलें। त्या निमतान ताणें खास करून शेतां आनी शेतकारांच्या फुडाराचे बाबतींत विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना अमृत पॉलिसी शेतकारांक अमृत जावन रावतले अशें सांगलें। तिवरे वरगांव 4.5 लाख रुपयाचें हें काम जडी कामाचे अमाउंट सुद्दां जर कमी जर आसलो पूण तेका तेजे कामाची उंचाय जी आसा ती खूब व्हडली आसा। सगळे शेतकार आहा तांकां त्या विशयाचेर हांव सातत्यान म्हगेले झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर त्याच बरोबर आमचे फॉरेस्ट जे ऑफिसर जे आसात ते फॉरेस्ट ऑफिसरां कडेन म्हगेले समन्वय सद्या सुरू आसा आणि जात तितले बरे तरेची फॅसिलिटी आणि तांकां प्रोटेक्शन दिवपा खातीर संरक्षण दिवपा खातीर पावलां उबारपाचे आमी ठरलेले आसात। त्याच प्रमाणे एखादे जनावरां पासून किंवा एक पिकाची जर नासधूस जर जाली जाल्यार तांकां योग्य तरेचो मोबदलो मेळपा खातीरूय सुद्दां आमच्या हल्लीच आमच्या एग्रीकल्चर जी पॉलिसी जी आसा अमृत पॉलिसी जी आसा तातूंत भितर आमी बदल घडोवन हाडिल्ले आसात। अशे जर काही गोष्टी जर आमकां दोळे मुखार जर हाडल्यो जाल्यार त्यो आमच्या सरकाराच्या नजरे मुखार हाडून दिवच्यो, कारण जनावरां सुद्दां तितलीच म्हत्वाची आसा जशें मनशाचें हॅबिटेट जशें आसता। आणि म्हणून हांव इतलेंच मागतलो की ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार जर केलो जाल्यार ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करणे हें तितलेंच म्हत्वाचें। आयज खूब बरें दिसता जेन्ना आमी अशी बारीक बारीक कामां हे तुमी पळयता आसतले। आयज हांगासर कितलेशेच लोक आमचेच माडा पळय ते हे चिमुलाडे पर्यंत लोक शेतां रोयता, तशेंच शेतां जाली की मागीर ते रोंपो रोयता म्हणजे मिरसांगो म्हण आनी कितें वेगळे वेगळे। आयज तांकां हे उदकाचो खुबसो फाटली कितलीशींच वर्सां जाली ते हे उदक यूज करता आणि ताका लागून आमी ही तरी आयज हांगासर बरी तरेन मानलेली आसा। आयज आमचो आमदार जे आदले आर्ट एंड कल्चर तशेंच स्पोर्ट्स आनी आर.टी.आय. मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे यांच्या सहकार्यान आमी आमच्या ह्या विलेज पंचायतीन वेगळी वेगळी कामां केल्ली आसा। तशेंच आमचे झेडपी श्री रमेश भोसले यांच्या सहकार्यान आमी बारीक बारीक खुबशीं कामां अशी केल्ली आसा। आमी सगळे तरेन आयज ऑलरावंडर म्हाका खूब बरें दिसता आमचे पंच सगळे भरपूर तरेचे काम करपा खातीर सपोर्ट करता। तशेंच आयज आमकां सराचो तसोच आमच्या झेडपीचो खूब सहकार्य मेळटा आणि तितून आमी सगळ्या क्षेत्रांत काम केल्लें आसा। ते मागीर स्पोर्ट्स आसूं, एग्रीकल्चर आसूं किंवा बाकीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज तुमी पळयता आसतले खुबशे तिवऱ्या वरगांव पंचायतीन कामां जाल्ली आसा। तशीच खुबशीं कामां आमची सराच्या थ्रू चालू आसा ती ह्या येणाऱ्या 2 वर्सांत जातली। आयज परत एकदां हांव सराचें तशेंच हांव अभिनंदन करता कित्याक सर आयज सर तुका सगळ्यांक खबर आसा जी आज 15 दिसाची असेंब्ली चालू आसा तितून सरान आमच्या तिवऱ्या वरगांव विलेज पंचायतीचे जे फाटल्या खुबशे 10 वर्सां जाले जे बारीक बारीक इश्यू आशिल्ले तेवूय बी सरान घेवन असेंब्लीन आयज बरे तरेन मांडलेले आसात। जाल्यार सालिगांवचो आमदार केदार नायकान गणेश विसर्जन शेडीचें उक्तावण केलें। आज गणेश विसर्जन शेड जे आम्ही हालींच हे केल्ले फावंडेशन स्टोन घातलेलो तो आयज कंप्लीट जालेले आसा आणि ह्या फावंडेशनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, गांवची सरपंच अनिता कनळकर, पंचायत मेंबर नीलकंठ अवी हिनोले, उल्हास, म्हणजे सगळे गांवचे सगळे भाव भयणांनो। म्हाका दिसता श्रावण म्हयनो चालू आसा आणि बऱ्या श्रावण म्हयन्याच्या शेनवारा बऱ्या दिसाक आयज ह्या शेडीचें आमी इनॉग्रेशन केलां। कशें आशिल्लें एक डिमांड आशिल्लो कंटिन्युअस पंचायती कडल्यान की हो शेड जावची म्हणून आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाईन आपल्या फंडांतल्या मार्फत ही शेड करून घेतलेली आणि फक्त ही शेडूच न्ही जाल्यार 4 गांवांनी म्हाका दिसता सगळ्याकून चड जर कामां आख्ख्या गोंयभर जर कोणें केलें जाल्यार आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई आसतली आणि ते करता आसतना तांकां सदांच आमचो CEO जो आसा अजय गावडे, जो AO आसा हार्वेकर आनी तांची पुराय ती फुल्लेली टीम आसा ती सगळे कंटिन्युअस सपोर्ट ताका करीत आसा। आणि म्हाका दिसता आमी संदीप भाईन सांगलें युनायटेडली आमी पंचायत जिल्हा पंचायत मेंबर जेन्ना एकठांय जावन काम करता आणि एकठांय जावन आमकां लोकांचो जेन्ना आशिर्वाद आसता तेन्ना म्हाका दिसता अशी उदरगतीची कामां जी आसा गांवांत ती फुडें व्हरपाक आमकां भरपूर फायदो जाता। हांव गणपती राये कडेन मागता की आमच्या सगळ्या गांवकारांचेर तेंच्यांनी आशिर्वाद दवरचो आणि आतांचो गणपती म्हाका दिसता सांगोळडा गांवांत बरो नेटान जावचो आणि डेफिनेटली म्हणजे पायता आसतना ही शेडीच्या मार्फत सगळ्या लोकांचे भितर बरो उत्साह आसतलो।